सोलोमोनान मागणी करता आसतना आपणाचे दिमेचेर येवन मागणें केल्लें आसलें. खंयच्या वेळार तुमी मागणी करूंक शकता. मोगळ्या बाबडान आमी सोलोमोनाच्या मंदिरा संबंदी पळयतात. देवाचो कोस ज्या मंडपान दवरचो आसलो ताची रचना सोलोमोनान देवा पासत बांदलेल्या मंदिरा पासत एकदम वेगळीच अशी जावन आसली. हें आमी फाटल्या कार्यावळीन पळयलेंच आसा. तर आतां आमी 8व्या आविसरा कडेन वळोया. म्हणजे 8वो आविसर आजें शिकप आयज आमी करुया. ह्या आविसरान आमी पळयता की देवाच्या कोर्राचो कोस ह्या मंदिरांत हाडटात आनी देवाचे मोहिमेन तें मंदीर बरोवन वता. आनी सोलोमोन आपणाची भेट आनी मागणी त्या सुवातेर करता आसतना आमकां पळोवंक मेळटा. पयलो राजा 8वो आविसर आनी पयली वळ आमी पळोवया. देवाचो कोर्राचो कोस त्या मंदिरांत हाडल्या उपरांत तें मंदीर देवाचे मोहिमेन बरोवन गेलें. 10वे आनी 11वे वळी प्रमाणे सोलोमोनान आपणाच्या संदेशा वरवीं दाविदाक जाय तोच मान दिता आनी हो मान ताणें दिल्लो आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. आमी दुसऱ्या सामुएलाच्या 7व्या आविसरांत पळयल्लें की देवाच्या कोर्राच्या कोशा पासून सदांकाल सुवात ताणें केल्ली आसली आनी ही येवजण दाविदाची जावन आसली. सोलोमोनान फकत काम केल्लें आसलें. दाविदाची येवजण ताणें मुखार व्हेली आनी दाविदाचे येवजणे प्रमाणे ताणें तें मंदीर बांदलेलें आसलें. म्हाका दिसता ह्या मंदिराक सोलोमोनाचें मंदीर म्हणचे परस दाविदाचें मंदीर म्हटल्यार चड बरें जातलें. सोलोमोन मंदिराच्या भेटवणेच्या वेळार म्हणटा हें मंदीर देवाच्या नांवाचें रावचें ठिकाण जावन आसा. ती असली सुवात जावची की देवाचे लोक त्या सुवातेचेर येवन पावचे. म्हणजेच हें मंदीर देवाच्या लोकांनी ताजेशी येवंक एक वाटूच जावची. हें मुर्त्यांक बोजणाऱ्या लोकां पासत मंदीर न्हय. त्या सुवातेर कसलीच मुर्ती नासली तर खुद यहोवा देव आपणाच्या लोकांक त्या सुवातेचेर मेळूंक येतालो. दाविदान म्हटलें तशें तें मंदीर देवाच्या पांयाची मुणय जावंक पावलें. पयलो राजाचो 8वो आविसर आनी 27वे वळी प्रमाणे आतां आमी पळोवया. आनी सोलोमोनानूय हें वळखल्लें आसलें. ह्या सोलोमोनाच्या मंदिरा वरवीं मनीस आपणाचो आनी देवाचो संबंद घट करूंक शकतालो. देव मंदिरांत रावतालो ही जुदेव लोकांची येवजण जावन आसली. सोलोमोन म्हणटा स्वर्ग आनी स्वर्गाचे स्वर्ग हातूंत तूं जायना. खऱ्यांनीच देव खूब व्हड जावन आसा. तो सगळ्या सुवातेचेर आसा. तो ताज्या रचने पासत व्हड जावन आसा. आतां ह्या आविसराच्या दुसऱ्या वाट्यान आमी वाचुया. ह्या सुवातेर इस्रायलाच्या मुखावेल्या गजालींच्यो कांय घडण्यो दाखयल्ल्यो आसात. म्हणजे इस्रायल लोक जेन्ना देवाच्या विरुद्ध पातक करताले आनी गुलामपणांत वेताले त्या दिसा संबंदी सांगलेलें आसा. मोगा बाबणानो, संवसारान पातक करिनासलोलो असो कोणूच मनीस ना. तुमी अशें म्हणू नाका की आपूण पातकी न्हय वो पातक करिना म्हूण. देवाचें उतर सांगता रोमकारांक चीट 3रो आविसर 10 ते 12 वळींनी. तशेंच 23वे वळीन अशें म्हटलेलें आसा प्रमाणीक मनीस कोणूच ना. समजिकायेचो देवाक सोदता तसलो कोणूच ना. सगळे एकाच फाराक उपकार नात तसले जाले. बरें करतलो कोण ना. एकलो तरी ना. खरेंच
सगळे पातकी जाल्यात आनी तांकां देवाचें आनंदभरीत दर्शन अंतरलां. आदामान देवाच्या विरुद्ध पातक केलें आनी ताजीच आमी संसद असल्या कारणाक लागून आमच्याय रोगतान पातक रिगलें. आमी जल्माचेच पातकी आसात अशें स्तोत्र बरोवपी दावीद म्हणटा. पळयात, हांव जल्माचोच पातकी जावन आसा. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान आसतनाचोच हांव पातकी जावन आसा. जर तुमी ल्हान भुरग्याक बारीकसाणेन पळयलें तर हांव कितें उलयतां वो सांगता हें तुमकां समजून येतलें. ल्हान भुरग्याक फट उलोवंक कोणें सांगूंक नाका. दुसऱ्याची वस्त काडून घेवंक ताका कोणें सांगूंक नाका. तो आपुणूच ती दुसऱ्याची वस्त घेता आनी लिपोवन दवरता. तरी पूण हे सगळे गूण ताचे भितर खंयच्यान आयले तर ते जल्मानूच ताचे भितर आसलेले गूण जावन आसा. आनी त्याच पासत देवाचें उतर सांगता सगळे पातकी जाल्ले आसात आनी हें एकदम सोद जावन आसा. सोलोमनान जें कितें उलयलें तेंच मुखार घडोवन आयलें. जेन्ना मंदीर मोडलें तेन्ना ते सगळे गुलामपणान केले आनी ज्या लोकांक ते वळखनासले असल्या लोकांच्या मदें ते गेले आनी त्या मंदिरा कडेन आतां ते आपणाचे हात उबारून मागणे करचे आसले. दानियेलानूय बाबिलोनाक आसतना तशेंच केल्लें आसलें. जेरुजाल्याच्या वाटेन आसलेले जनेल उदकें करून तो त्या सुवातेचेर मुखार रावन मागणें करता. दानियेलाचें पुस्तक जर तुमी वाचलें तर तुमकां दानियेलान केल्लें मागणें त्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. आपणाची पातकां आनी इस्रायल लोकांची पातकां तो कबूल करून मागणें करतालो आनी ताणें केल्ल्या मागण्याचो जबाब ताका मेवलोलो आसलो. मोगाळ बाबळनो, सोलोमनान देवा कडेन मागणें पावोवच्या पसत म्हूण मंदीर बांदलेलें आसलें. तें एकदम सुंदर आनी बरें जावन आसलें आनी कोणेनूय जर त्या मंदिरा कडेन पळोवन देवा लागीं मागणें केलें तर तें देव ताजे मागणें आयकतालो. सोलोमनाचें देवा लागीं मागणें जावन आसलें की आपणाचें मागणें देवान आयकचें आनी देवान सोलोमनाचें मागणें आयकल्लें आसलें. उपरांत कांय वर्सांनी जुदेवांच्या दुस्मानांनी तें मंदीर मोडून उडयलें आनी तातूंत आसलेल्यो मोलाच्यो वस्तू ताणें चोरून व्हेल्ल्यो आसल्यो. मोगा इश्टानो, तुमकां हें खबर आसा की आमी पातकी असल्या कारणाक लागून देवा कडेन येवंक शकना म्हणून. पूण देवान आपणाशी येवच्या पसत व्हड येवजण केल्ली आसा आनी ती दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या वरवीं पूर्ण जाल्ली आसा. जरी आमी पातकी आसल्या तरी देव आमकां साणिना, निमूण सोडिना. जेजूच्या वरवीं आमी आमच्या पातकाचें बोगसणें मागूंक शकता. पोरण्या करान देवान आपणाशी येवच्या पसत ह्या मंदिराची तयारी केल्ली आसली. मनशाच्या पातकाक लागून देवाच्या मुखार आमी येवंक शकनासले. पूण देवान जी येवजण केली त्या येवजणे प्रमाणे आमी देवाक वळखूंक शकले. आमी देवाशी येवंक शकले. तो इतलो पवित्र आसलो की आमी थोडो वेळ सुद्दां ताचे मुखार उबे रावंक शकनासले. आमच्या पातका वरवीं आमचो भस्म जावंक वेतलो आसलो. पूण देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं कूड घेतली आनी ह्या पृथ्वीचेर तो आयलो. मनीस तो जालो. देवाचे कुशे प्रमाणे तो जियेलो. इतलेंच न्हय तर सगळ्या संवसाराचें पातक ताणें आपणाचेर घेतलें. तो संवसाराच्या पातका पासत मेलो. मनशाच्या पातकाचें फारीकपण खुद दुनिया जेजू क्रिस्तान दिल्लें आसा आनी मनशाक देवा कडेन वचपाची वाट ताणें उक्ती केल्ली आसा. मोगाळ बाबळांनो, ही कितली खुशालकायेची गजाल ती पळयात. देवा कडेन वचपाचो नीट रस्तो आयज आमच्या मुखार आमकां उक्तो जाल्लो आसा आनी त्या वाटेन तर आमी वचत रावले
तर देव आमकां सगळ्या संकश्टांतल्यान पयस दवरतलो. पातका पासून आमची सुटका जातली. मोगाळ बाबणानो, आमी पळयताले सोलोमनाचे मागणे. ताणें कशें आपणाचें मागणें केलें आनी कशे तरेन तें सोंपयलें. आयज जायते जाण आमकां विचारतात की मागणें कशें करचें. दिमेचेर येवन मागणें करचें, उबें रावन मागणें करचें, काय देवाचे मुखार सोरपोट पडून मागणें करचें. सोलोमनान मागणें करता आसतना आपणाचे दिमेचेर येवन मागणें केल्लें आसलें. खंयच्या वेळार तुमी मागणें करूंक शकता. मागण्याक वेळ आनी काळ ना, पूण मागणें करता आसतना तें देवाचे खुशे प्रमाणे करूंक जाय. चड करून दिमेचेर येवन केल्ले मागणें चड बरें आसता. जायते जाण न्हिदोन मागणें करतात, तर जायते जाण बसोन मागणें करतात. मोगाळ भावपणानो, खरेंच आमी देवाक जाय तोच मान आनी महिमा दिवंक जाय. आमकां जाय तशें आमी मागणें करचें न्हय आनी आमकां जाय तें आमी मागचें न्हय. जें कितें आमी मागता तें देवाचे खुशे प्रमाणे मागूंक जाय आनी दिमेचेर येवनूच आमी मागणें करूंक जाय. पयल्या राजाचें पुस्तक 8वो आविसर 63 ते 65 वळी प्रमाणे जर आमी पळयलें तर आमकां अशें दिसून येता, बेटो बेटोच्या मंदिरांत बांदलेली वेदी ल्हान आसली आनी आतां ताका लागून मंदिराच्या आंगणाची मदली सुवात पवित्र केल्ली आसली आनी त्या वेदीचेर ह्यो बेटो बेटयल्ल्यो आसल्यो. ह्यो बेटो हामाताच्या प्रदेशांतल्यान तशेंच मिडियन न्हंयच्या देगेक रावणाऱ्या सगळ्या लोकांनी हाडलेल्यो आसल्यो आनी तांणी त्यो त्या सुवातेचेर बेटयल्ल्यो आसल्यो. अशें दिसता की हो काळ मौजा करण्याचो आसूं येत. नव्या आविसराच्या सुरवातेक आमी पळयलें की सोलोमनाक उर्बा दिवच्या पासत देव ताजी दुसरे फावट भेट घेता. आनीक एक गजाल ह्या सुवातेचेर आमकां पळोवंक मेळटा, ती म्हणजे सोलोमनाचें व्हडपण. नवो आविसर आनी पयल्यो 3 वळी आमी पळोवया. ह्या वळींनी देव सोलोमनाक म्हणटा, हांव तुका ह्या मंदिरांत मेवटलो. ह्या सुवातेर तुवें येवंक जाता. म्हाका मेळूंक सगळ्या संवसारांतले लोक येवंक शकतात. हें म्हजी भेट घेवची सुवात जावन आसा. मोगा इश्टानो, तुमकां खबरूच आसतलें की जोआच्या 14व्या आविसरांत 6वे वळीन जेजू कितें म्हणटा तें. तो म्हणटा, वाट सोद आनी जिवीत हांवूच जावन आसा. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. खऱ्यांनीच जेजू शिवाय कोणाच्यानूच देवाक पळोवंक जायना. नेमून देवा कडेन कोणाच्यानूच वचूंक जायना. पातका पासून सुटका आनी सासणाचें जिवीत सगळ्यांकूच जाय आनी फकत देवूच आमकां ह्यो गजाली दिवंक शकता. 4थे वळीन देव म्हणटा, जर तूं म्हज्या मुखार तुजो बाप दावीद जसो चल्लो तसो तूं चलशी, तर हांव तुजें राज इस्रायेलांत सदांकाळ स्थापन करतलो. मोगा इश्टानो, ह्या सुवातेर आमी पळयता की देवान सोलोमना मुखार एक प्रमाण दवरलेलें आसलें. तें म्हणजे सोलोमनान आपणाच्या बापायच्या कायद्या प्रमाणे चलचें. कारण दाविदान देवाचेर खरो मोग केल्लो आसलो, तरी पूण तो जायते फावटी चुकलो. पूण ताणें देवाचो सांगात सोडूंक नासलो. ताणें आपणाची कूड दोमायल्ली आसली. वायटा पासून आपणाचो सांबाळ जावचो हीच ताजी येवजण जावन आसली आनी त्याच पासत ताणें आपणाची पातकां देवाच्या मुखार कबूल केली. ताका देवाचें आसणें जाय आसलें. मोगाळ बाबणानो, आमी जायते फावटी दाविदाच्या पातकांचो उगडास करतात आनी तशी करूंक पळयतात. पूण आयज आमची ल्हान चूक सुद्दां देवाच्या मुखार लिपोवन उरची ना. त्या चुकीचो जबाब आमकां दिवचो पडटलो.
दावीद एक राजा आसलो आनी तूं आनी हांव आयज कोण जावन आसा. आयज आमचो सांबाळ जावचो म्हणून आमी सदांच मागणें करूंक जाय. बेतशेबाच्या संबंदी जें पातक दाविदान केलें, पूण ताणें ताचें बोगसणें मागलें आनी त्याच पासत ताणें स्तोत्रांचो 51 आविसूर बरयलो आनी देवान ताका त्या पातकां पासत धमकायल्लो आसलो. दाविदाचें मागणें जावन आसलें की दुनिया म्हज्या भितर नितळ काळीज तूं उत्पन्न कर. कारण ताणें देवाच्या सांगातान चलपाचो अनुभव देवान ताका दिवचो हीच ताची येवजण जावन आसली. दावीद देवाच्या सांगातान चल्लो. जरी तो पडलो तरी देवान ताका उखल्लो. ताच्या पातकांचेर देवान नदर घातली आनी दाविदान आपल्या पातकाचें बोगसणें मागलें. पातक केलो उपरांत आनी तें सोडल्या उपरांत ताणें परत आनीक पातक केदींच करूंक नासलें. सोलोमन सुद्दां आपणाच्या बापायच्या नितळ काळजा प्रमाणे चलोंक जाय आसलो, पूण उपरांत सोलोमनूय व्हड पातकान पडटा. सोलोमनाचें जिवीत एकदम इबाडलेलें आसता. जशें दाविदान केलें ताज्याहून कितलेशेंच वायट सोलोमनान केल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण मोगाळ भावणानो, तांणी तशें केलें म्हूण आयज तुवें आनी हांवें तशें करूंक जाय अशें ना. आयज आमी कुरपेच्या काळार आसा. दुनिया जेजू क्रिस्ताची कुरपा तुका आनी आयज म्हाकाय मेवलेली आसा. मोगाळ भावणानो, जो पर्यंत इस्रायलांत राजा आसले ते सगळे दाविदाच्या वंशांतले जावन आसले. ताज्याच वंशांतलो आयज सुद्दां एक राजा आसा आनी तो म्हणजे दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी त्या राजाचें दर्शन जावंक जाय जाल्यार जोआच्या 3ऱ्या आविसरांत आनी 3रे वळीन आमी वाचून पळोवंक जाता. ही 3री वळ खूब म्हत्वाची जावन आसा. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां सोच सांगता, वयर सावन जल्मल्या बगर कोणाच्यानूच देवाचें राज पळोवंक जावचें ना. इस्रायल लोकांनी देवाची आज्ञा पाळूंक नासली. त्याच पासत जायते फावटी तांकां संकट दूख तांचेर येता आनी जायते फावटी गुलामपणान ते वेता. तरी पूण परत देव तांची काकूट करता आनी भासायलेल्या देशांत तांकां हाडटा. आयज ही कुरपा तुका आनी म्हाका फावो जाल्ली आसा. ही कोणाच्या वरवीं? दोनिया जेजू क्रिस्ताचें रगत जें 2000 वर्सां पयलीं काल्वारीच्या खुर्साचेर ताणें वारयलें, त्या रगता उदेशी तुका आनी म्हाका सुटका फावो जाल्ली आसा. पूण सुटका फावो जाली म्हूण आमकां जाय तशें आमी करूंक जायना. देवाची भिरांत आमच्या काळजांत आसूंक जाय. देवाचे भिरांतेन आमी चलोंक जाय. देवाचें उतर दिसपट्टे आमी वाचूंक जाय. तें आमी दुसऱ्याक सांगूंक जाय. देवाचें राज वाडच्या पासत आमचो हातभार आमी लावंक जाय. आयज दावीद आनी सोलोमन हांच्या संबंदी आमकां जायतें शिकोवप मेळलें. जशें दाविदाचें जिवीत आसलें तशें सोलोमनान आपणाचें जिवीत करूंक ना. पूण आमी सोलोमनाचें व दाविदाचें जिवीत पळोवचें न्हय, तर आमी दोनी जेजू क्रिस्ताचें जिवीत पळोवचें. ताणें तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत कितें केलां हाजेर आमी नियाळ करचें. तर मोगा भावणानो, वेळ सोंपलो आनी ही कार्यावळ आतां आमी हांगा सोंपोवया. पूण ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली आनी आयज तुजी कसली मागणी आसा तें चीट बरोवन कळोवपाक तूं विसरूं नाका. तर ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.